आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। मिरबाग येथील जुवारी नदीवरील नियोजित बंधाऱ्याबाबत अनेक गैरप्रकार उघड होत असल्याचा आरोप स्थानिक आंदोलकांनी केलाय। बंधाऱ्याच्या कामाबाबत योग्य माहिती न देता स्थानिकांच्या डोळ्यात धूळफेक करण्यात आल्याचा गंभीर आरोपही करण्यात येत आहे। या प्रकल्पामागील प्रक्रियेबाबत पारदर्शकता नसल्याचं सांगत आंदोलकांनी सरकारने हा बंधारा तत्काळ रद्द करावा अशी ठाम मागणी केली आहे। पर्यावरणीय परिणाम, स्थानिकांच्या उपजीविकेवर होणारा परिणाम तसंच कायदेशीर प्रक्रियेचं पालन झाले की नाही याबाबत सविस्तर चौकशी करण्याची मागणी करण्यात आली आहे। तो हायड्रोग्राफी प्लॅन नासतना चार्ट नासतना न्हय कितली खोल आसता ती खबर नासतना तुमच्यांनी कशें बांदून जाता। आणि बेस्ट म्हणटा ते कितें, जेन्ना आमी उसगांव खांडेपार झगडले तेन्ना आमी एनजीटीन केस घाली, कित्याक ते आतां तुमी तस जाल्यार इतलो भयानक आणि प्रोजेक्ट ना। कित्याक हांव कित्याक म्हणटा, हुंवाराचें जें उदक फोर्सान येता ताका ती थंय खोल आसा म्हणून तें सगळें उदक वचपाक शकता। आतां बंधारा बांदतले तांकां कितें करचें पडटा, तांकां न्हंयेचे सकयल जे हें आसा तळ आसा थंयच्यान तांकां कॉन्क्रीट घालून वयर हाडून फ्लॅट तयार करपा पडटा, ताका ते एप्रन म्हणटात। आमी सगळे कडेन तांगे हे बी पळयले। पयली गजाल म्हणल्यार लोकांनी जी म्हायती मागल्या ती WRD कडेन ना आनी तांच्यांनी ती दिवपाक जायना। पूण तांणी थोडे जे पेपर दिल्या, कागद दिल्या, ती आमी वाचल्यार आमकां अजाप जाता की जे जाग्यार तांणी हें काम चालू केलां खणपाचें बंधारा खातीर, जे जाग्यार आमचो लोक हांगा सकल झगडून आमी तांकां हाडयलां, थंय तांणी तांचे जमनीचेर कसलोच अधिकार ना आनी चौगुल्याची ती जमीन न्हू आनी सरकाराची न्ही, ती जमीन आमचे लोकांची। आनी WRD आनी तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरान ह्या जमनी भितर क्रिमिनल ट्रेसपास करून हे नाशाडी केल्या। हे WRD आनी कॉन्ट्रॅक्टराक खरें म्हणल्यार आतां सरकारान क्रिमिनल केस घालून भितर उडोवपा जाय, तेंचेर FIR जावपा जाय। पयली गजाल ही। दुसरी गजाल, सरकारा कडेन ह्या बंधाऱ्याचेर कसलेंय इन्फॉर्मेशन ना। न्हंय कशी आसा, न्हंयेत कितली डेप्थ आसा हें पासून तांकां खबर ना। हे ह्या पेपरा वयल्यान आमकां स्पश्ट जाता, ह्या कागदा वयल्यान। सो सरकार कांय खबर नासतना हो प्रोजेक्ट मुखार जो व्हरूंक सोदता, हें फक्त म्हाका दिसता एक पयशाचो एक हें आसत, पयशे करपाचो करप्शन हें आसत, नाजाल्यार फोर्सान कशे भशेन कोणे तरी वयल्यान सांगलां म्हूण हें मुखार व्हरूंक सोदतात। पूण हो प्रोजेक्ट आतां आमकां स्पश्ट जालां की हो प्रोजेक्ट जावपाकूच शकना। हो प्रोजेक्ट इम्पॉसिबल आसा, कित्याक जे जाग्यार हे बंधारा बांदूंक सोदतात ते जाग्यार हो बंधारा येवपाकूच शकना। एक्चुअली गव्हर्मेंटान हेजे क्लीन चीट दिवपाक जाय आसली न्हू। अजाप जाता की सरकार हें सगळें जाणा आसतना हो प्रोजेक्ट मुखार कित्याक व्हरूंक सोदता, हें आमकां मातशें सुद्दां समजना। अशें दिसता की सरकाराचे वयर कोण तरी व्हडलो राक्षस बसला आनी सरकाराची गोमटी धरल्या आनी हो सरकार तो राक्षस कितें सांगता तेंच करूंक सोदता आनी ताका कांयच पडून गेलें ना। पयशे काबार जातात, प्रोजेक्ट जातलो जावपाना हें सरकाराक कांयच पडून गेलें ना। आनी आतां जाल्यार हें 100% क्लियर आसा की हो बंधारा जावपाकूच शकना। तांचे कडेन जमीन ना, तांचे कडेन न्हंयेचे डिटेल ना, तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट करूंकूच जायना। ह्या स्थितीन ह्या परिस्थितीन सरकारान हो प्रोजेक्ट फाल्यांच फाटीं घेवपा जाय। सरकाराक आमी स्पश्ट विचारता, बाबा तुमी हे क्रिमिनल ट्रेसपास करतात। सरकार जेन्ना क्रिमिनल ट्रेसपास करता जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें? सरकार स्वता कायदो मोडटा, लोकांचे जमनी भितर गरीब जे आमचे टेनंट लोक आसात तांचे जमनी तुमी वचून नाशाडी करतात, जाल्यार कायदो कोण हें करतलो, सांबाळटलो? म्हणल्यार आतां लोकांनी कायदो हातीन घेवपाचो हें सरकाराक जाय, हो प्रश्न उठता। अभिजित, आमी पळयतात की आयज मिराबागची बायलो ज्यो अशी रस्त्यार आयला, तुमी पळयल्ले आसा, तुमी तेजी ताजी उदाहरण IIT जेन्ना येताली सांग्यार, अश्योच बायलो भरल्यो आमची गावडे समाजाच्यो, तेंच्यान तो IIT हद्दपार केलो
आयज जेन्ना गव्हर्मेंट जेन्ना मुद्दम जेन्ना मिराबागां जेन्ना असो प्रकल्प जेन्ना हाडटा हे सरकाराचें दुश्कर्म अशें तुका दिसता काय कितें? सरकाराचे 100% दुष्कर्म आणि एक भशेन हांव म्हणटा की जेन्ना अशें वायट घडटा सरकाराच्या हातान एक भशेन देवानी आमकां हे एक चान्स दिला की आमचे लोक आणि स्पेशली आमची बायलो एक जावन एकवट करून एक मुखारले जे फ्युचर आसा तो बरो जातलो आमच्या हातींतल्यान हे जावपाक देवान आमकां चान्स दिला आणि आमी म्हाका दिसता की लोक असली ऑपॉर्च्युनिटी केन्नाय सोडनात. जशें तुमी पळयलां लोलयां, सांग्यार, मेलावली, उसगांव, खांडेपार खंय वचूं आमची बायलो भुरग्यांक सांबाळपा खातीर मुखारले पिळग्यां खातीर जेन्ना तांचेर संकट येता हें समजता तेन्ना जेन्ना एक जावन मुखार सरता तेन्ना म्हाका दिसता एक कितें तरी हे वायट घडणेंतल्यान एक कितें बरें जावन येता. सो हे आमी देवाक सदां हें करपा जाय, थँक्यू म्हणपा जाय की बाबा तुमी आमकां वाट दाखयली सारकी वाट. आणि आयज जे भशेन मिराबागाचे लोकांनी दाखयला सरकार म्हाका समजना कित्याक फाटीं सरना. टायम जालो सरकाराचो. फोंडे मतदारसंघाचो मिराबाग वाठार आमी पळयताले हांगा मिराबागाक हे पुलाचेर जेन्ना मिराबाग एंट्री जाता तेन्ना हांगा आय लव यू मिराबाग घातले आसा. आतां आय लव यू मिराबाग घालपाचे उद्देश कितें खबर ना, कारण ह्या न्हंयचे धडेर म्हाका दिसता खूब कितें तरी आसा म्हणून व्हडले व्हडले बंगले येवपाक लागल्या, व्हडले व्हडले जमनी हांगा खरेदी जावपाक लागल्या आनी व्हडले व्हडले करोडाचे म्हळ्यार 40 कोटीचे हांगा बंदारो येवपाक लागल्या. आतां कोणा खातीर कोणा पड भरपाक हें खबर ना, पूण आमी अशें आयकलां आयज महिलां कडच्यान बायलां कडच्यान आयकलां की वॉर्डानी जो आसा हो खंय तरी कांय हांगा शिरोड्या मतदारसंघाक भितर तेजो मोठो प्रोजेक्ट येवपाक आसा. हें उदक जें आसा 40 MLD हें उदक वचपाक वाडत आतां 50 MLD जाल्लें आसा. रेट ऑफ कॉस्ट तेजो वाडलेलो आसा. म्हणटकीर आयज मिराबाग वासी जे आसा ते जे कितले वर्सां जाणटेले हो मिराबाग वाठार हो मिराबाग गांव सांबाळून आसले आयज तेंची परिस्थिती ह्या भुरग्यांची किंवा तेंची भुरग्याची परिस्थिती आयज रस्त्यार येवपाची जाला. आतां मिराबागा अशी कितें आसतलें किंवा मिराबाग हो कोणी सांबाळून दवरलो आनी तो मिराबाग कोण विकपाक वयता हे लोकांक आतां प्रश्न पडना. लोकांक क्लियर कळलेलो आसा की मिराबाग कोण विकपाक वयता, कारण विकले नंतर करोडाचे जे हें आसा तें इन्कम आसा ते खंय तरी माळयेर येवपाचें आसा अशेंय म्हणटा लोक. आतां खंयची माळी हे मिराबागां बेस बरें लोकांक खबर आसा, आतां आमकांय खबर ना खंयची माळी ती. आयज आमकां आनीक हें दिलें जें काम हांगा चलता ही चौगुलेली प्रॉपर्टी न्हू तर हांगच्याच मिराबागचे कोणा तरी प्रॉपर्टी आसा. हें सगळें जर काडलें प्री प्लॅन आनी प्लॅनिंग जर केलो आनी पळयलो जाल्यार हांगा इलिगल टोटली जो आसा बंदारो ह्या मिराबाग वाठारांत येता आनी मिराबाग बुडोवन एक मिराबाग गांव बुडोवन 500 घरां सुमार बुडोवन हे एक मतदारसंघाक भितर जें उदक दिवपा पळयता ह्या मतदारसंघाक न्हू आमी हांगा वयर फोंड्या पळयता कश्टी आसतले किंवा दुलबानगर आसतले हांकांय उदक मेळपाना. आयज लोकांक पेटोवन घातला की हांगचें जर उदक लिफ्ट जालें डॅम जावन जर जालें जाल्यार तुमकां सगळ्याक उदक मेळटलें, पूण कोणाक उदक मेळपाना. ही जी पायपलायन वयतली ती डायरेक्ट हांगा आमचे जो डॅम आसा म्हैसाळ डॅम आसा तितूंत वयतले आनी थंयच्यान लिफ्ट जातलें. म्हणटकीर हे उदकाचो फायदो जेन्ना गांवांक जायना ज्या मिराबागाक जायना जे वयले वाठार जे आसा तांकां जायना जाल्यार हो जर मिराबागा बंदार जावन तर आनी कोणाली जर दिल्ली वालेली पोटां भरता जाल्यार लोक ऑफकोर्स रस्त्यार येतले आनी येवपाकच जाय. आनी जेन्ना जेन्ना लोकांक आयज प्रत्येक दिसा आयज 15 दीस आसा जेन्ना जेन्ना लोकांक सगळें कळटा तेन्ना तेन्ना लोक सगळे पेटोवन उठले आसा. कोण मलाई खावपा पळयता आनी कोण हे दुदा वयले ते वयले आमी म्हणटा पळय साय जी आसा ती उगलोवन फूक मारून पिता हें आयज स्पश्ट जाल्लें आसा. आयज कोणाची कशी पाळी येत हें खबर ना. महिलांचो वर्ग आसा हो महिला वर्ग सुद्दां पेटोवन उठला आसा. आयज जी आमी पळयतात जी सांग्या वयल्यान आमची जी सालावली नदी व्हांवता किंवा ह्या सायडीच्यान जुवारी परती व्हांवता किंवा आमी कालेची न्हंय येता ती जर पळयत जाल्यार त्रिवेणी संगमाचो हो संगम आनी जुवारी न्हंय ह्या जुवारी कांठाचेर अनेक कितें लोपलेलें आसा, अनेक कितें दपलेलें आसा आनी हे दपलेले मलाई खावपाक हे सगळें दिसून येता. तुमी पळयतात पळयता आसतना तुमकां दिसता आसतलें हें कितें आनी काय कितें तें. इन गोवा खातीर उदय देकर सावर्डे.